नमस्कार. आम्ही आसा कुडचड्यार आणि आमचं कुडचड्यातून पळयता की बाळकृष्ण वडरकर आणि कुडचडकार तेजी सांगाती जे आसा हेर कुडचडकार हे आयज एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक जो आसा तेणी हांगसर केले कडेन आसा. मेन कारण म्हणल्यार सगळ्यांक खबर आसा की कुडचड्यार रोड जे आसा हे रोडाचें कंडिशन सामकेंच बिकट आसा आणि सरकार हितून जाय तशें लक्ष घालना. सरकाराक खंय तरी जागी करपा लागून आयज कुडचडेचे यूथ जे आसा कुडचडेचे लोक जे आसा हे खंय तरी मुखार सरले कडेन आसा आणि हो हंगर स्ट्रायक जो आसा हो तेणी आयज हांगसर केले कडेन आसा. मुद्दम तुमकां दाखयता की हंगर स्ट्रायक जो आसा एक दिसा सुद्दां आसलो जाल्यार हो सरकाराचेर कितले पटीन इम्पॅक्ट जो आसा इम्पॅक्ट जावपाचो आसा. म्हणटकीर आमी आतां जाणून घेया की तेणी हो हंगर स्ट्रायक जो आसा हो कित्याक लागून केला, तेंचें मेन इंटेंशन कितें तें. भाई पिंटी भाई, आयज तुमी हांगसर हंगर स्ट्रायक केला हेजे बद्दल आमकां थोडें सांगचें. हंगर स्ट्रायक करपाक कारण म्हणल्यार रस्ते मेन. 15 दीस पयलीं आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तांकां अल्टिमेटम दिल्लो की 15 दीस भितर काम चालू करा म्हणून. काम चालू करना जाल्यार आमी 16व्या दिसा म्हणजे आज 26 तारखेक आमी हंगर स्ट्रायकाक बसतले. त्या प्रमाणे आमी हंगर स्ट्रायकाक बसल्या. हे चिंतून की आतां तरी सरकारान जाग घेतली, काळकोट दिसतली लोकांची. कित्याक 4 वर्सां जालीं आमी ह्या फोंडकुलांतल्यान गाडी चलयता, कमरां बिमरां सगळीं मोडून गेल्या, गाडी गोडी सगळी मोडून गेल्या. आतां तरी खंय सरकाराक जाग घेतली, मातशी तरी आमची काळकोट दिसतली आनी रस्ते करतले ह्या आशेन आमी आज बसल्या. तुमकां दिसता हंगर स्ट्रायक केतकीर सरकाराक खंय तरी जाग घेतलीशी? हंगर स्ट्रायक करतकीर सरकाराक जाग घेतली अशें म्हणना, पूण कितें आसा खंय तरी एक मॅसेज पावता. सगळे आतां प्रेस मिडियांतल्यान म्हण सोशल मिडियांतल्यान म्हण सरकारा पर्यंत पावला. कारण आमचो जो पब्लीक सर्वंट आसा तो सामको युजलेस जाला. ताजो आतां एक्सपायरी डेट जायत आयल्या. ताका लागून ताजी कसलीच कामां जायना अशें म्हणून तो स्वता म्हणटा. कामां जायना जाल्यार आमची कामां सरकारा पर्यंत व्हरची पडली न्ही. तातूंतल्यान हें एक माध्यम आमी निवडलें. तुमी आतां 15 दीस पयलीं अल्टिमेटम दिल्लो जाल्यार सरकारा यंत्रणेच्या नाल्यार सरकारा वतीन कोणा तुमकां परत रिप्लाय कितें येयल्लो, कितें सांगलें? कांयच रिप्लाय ना. फक्त ताणें आपल्या तोंडाक वाफ आसा म्हणून एक वाफ सोडली की आपणी सगळीं बॅरलां हाडून दवरल्या, खडी हाडून दवरल्या म्हणून तें पळोवन खंय हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतले पब्लिसिटी घेवपाक. आज पर्यंत ती बॅरलां ओपन जावपाक मेळना, करपाक मेळना, काय तीय विकून खाली. आनी आमी आतां पळयता की कुडचड्यार कॉन्स्टिट्युएन्सी जर पळयलें जाल्यार रस्ते सामके बिकट आसा. फक्त कुडचड्यार सावड्डे वचा रस्ते बरे आसा, सांग्यार वचा रस्ते बरे आसा, केपें रस्ते बरे आसा, चांद्रा रस्ते बरे आसा, सरावंडींग सगळ्याक रस्ते बरे आसा. फक्त कुडचड्यार ही पनवत लागल्या. ना पूण इतली बिकट रस्ते आसून सुद्दां रिपेर कित्याक जायना अशें दिसता तुमकां? रिपेर जातलो जाल्यार पयलीं मन आसपाक जाय. रिपेर करतलो म्हणून आपूण लोकांक त्रास करपाना म्हणून. मन जर तर बरें आसा जाल्यार सगळ्यो गोश्टी जाता. पूण हांगा हो लोकांक पनिशमेंट दिला कारण आपल्याक काठार पास केलो म्हणून. ह्या लोकांक भोगणी काठार पास केला म्हणून 4 वर्सां भोगणी अशें म्हणून हो पनिशमेंट दिला. आनी आतां रोड जर पळयले रोडा लागून डेली एक्सिडंट जे जायत आसा ताका जबाबदार कोण आसले? जबाबदार होच आमचो युजलेस जो पब्लीक सर्वंट आसा तोच जबाबदार. कारण जे पळय लोक एक्सिडेंट जावन मोडल्या आनी मेल्या ते ह्या फक्त फोंडकुलांक लागून मेल्या. तांकां एटॅक येवना. ते एक्सिडेंट जावन रस्त्यार पडून मेल्या कारण फोंडकुलां. आनी ते फोंडकुलां आसपाचें कारण जबाबदार हो. काय तुमी दीसभर हंगर स्ट्रायक आवाले, तुमकां रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळो लोकांचो? रिस्पॉन्स वॉज क्वायट गूड. कितें आसा सगळेच लोक आज वीकडे जाल्ल्या कारणान सगळेच लोक घेवपाक मेळटा अशें ना. पूण आमचे फ्रेंड्स आसा पळय मनोहर भाई म्हणा, इरफान म्हणा, अदी शेख म्हणा, गौरीश म्हणा, सारबाब म्हणा, राजूबाब म्हणा, मागीर सुशांत म्हणा, हे सगळे सकाळच्यान न जेवता म्हजे बरोबर उपोशण अशें हांव करता म्हणून सांगिल्लें. पूण हांच्यांनी बी न जेवता म्हजे बरोबर हे रावल्या कारण तांकां दूख कितें आसा ती तांकांय खबर आसा स्वता दूख कितें जाता म्हणून निशेध करपा लागून तेय बी उपोशण. आनी आतां रोड जर पळयलो जाल्यार सीएमान हितून कितले पर्यंत लक्ष घालपाचें तुमकां कितें दिसता? सीएमान 100% लक्ष घालपाक जाय. सीएमान मेसेज कितें दिवची तुमकां? सीएमान मेसेज इतलीच निवडून दिता सांगपाक सोदता की 3 टर्म जेन्ना तुमच्या सरकाराचो आमदार हांगा निवडून दिलो जाल्यार ह्या लोकांक तुमचे लोक तरी हांगा आसा अशें म्हणून तरी रस्ते करा. आमचे सोडून दियात. आमी ऑपोजिशन म्हणा, आमी दुसरो रस्तो पळयता. तुमचे जे कार्यकर्ते रस्त्यार भोंवतात तांचे सेफ्टीक लागून तरी हो रस्तो करा. कारण ते सांगपाक शकना. कारण ते एखादी भिता आसत किंवा आमची पार्टी म्हणून एखादी पार्टीचे विरुद्ध वचपाक मेळना अशें आसना खरें. पूण तांकां एखादी दिसता आसत ओके तांकां लागून तरी रस्तो करात हें आमी सांगता. आमकां लागून सोडून दिया म्हणून. आतां हो जो रस्तो जो पिड्ड्यार जालो तो आमी पळयलो की एक म्हाका 10 मिटराचेर एक तरी फोंडकुलाचें मेळटलें सद्या कुडचड्यार.
आनी हे पळोवपाक गेल्यार आतां BJP सुद्दां कार्यकर्ते आसात ते सुद्दां तुमकां दिसता बेजार आसचे 100% बेजार आसा 10 मिटरांचेर फोनकूल मेळना म्हाका दिसता 5 मिटरांचेर रस्तो मेळटा इतली परिस्थिती बरबाद जाल्या ताका लागून BJPच्याच न्ही प्रत्येकाच्या मनान जाताच कित्याक आंगाक दूख लागली म्हणटकीर मनशाक दूख लागताच त्या फोनकॉलांतल्यान वतना प्रत्येक मनशाक दूख ही लागतलीच जेन्ना मनशाक दूख लागता तेन्ना खंय तरी राग येताच आतां हे तुमगे एक दिसाचो हांगा स्ट्रायक जो आसा हो जर आतां रोड जर तरी पूण करूं ना जाल्यार मुखार केन्ना करतले तुमी खाली स्ट्रॅटेजी आसा की आमी एक थोडो टायम दितले गव्हर्मेंटाक तरीकय समज जायना जाल्यार फुडली स्ट्रॅटेजी कितें आसा तें आमी सगळे एकवटान बसून डिसायड करतले आनी फायनल करतले आमगे वयलो भाई म्हाका एक सांग आतां रोड जो आसा कुडचड्यार पिड्ड्यार जाल्या हेजे बद्दल तुमकां कितें सांगचें आसा कसो त्रास जाता लोकांक वो सगळ्यांक म्हणजे स्पेशली सिनियर सिटीजन जे आसा कोणी हॉस्पिटलान वतात एक रुग्ण आसता पेशंट आसता आनी हांकां तर भयंकर त्रास जाता कित्याक सिनियर सिटीजनाक खंयच्याय सिनियर सिटीजनाक जर तुमी विचारलें रिगार्डींग रोड्स जाल्यार सगळ्यांक त्रास जाता आनी हाजेर उपाय म्हणजे अजून बरें आमकां तरी दिसना कितें उपाय म्हणटा आनी रोडा लागून प्रत्येक लोकांक पळोवपाक गेल्यार त्रास जाताच सगळ्यांक रोड म्हणटा ते मेन न्ही त्या खातीर टॅक्स घेतात तर टॅक्स बेश्टे घेतात अशें दिसता न्ही पयल्यार मनोहर भाई तुमी एक हांगसरले लिडर राजकीय आमचे नेते पयलींचे आतांचे बीन पण रोडाची जे कंडिशन जे आसा हे कंडिशन जर पळयलें जाल्यार खरेंच दिसता की बिकट आसा म्हणजे हे बद्दल तुमकां कितें सांगूचें आसता आज आमी दिसभर बसलो ते प्रमाणे आनी इतले तेंप आतां 3-3 वर्सां जालीं आमी भोगता त्या प्रमाणे प्रत्येक मनीस रस्त्यार रावन उलयता हे परिस्थिती बरी ना म्हणून पूण भायर सरून बाबा तेचेर तोडगो काडपाक कोणा तयारी ना इन्क्लुडींग MLA ह्या रस्त्यान 25 पावटी भोंवता लोकल हांगसर रावता सरावंडींग भोंवता पूण ताका ते रस्त्याची पडून गेलो ना आज हांगसर परिस्थिती पळय जाल्यार 3 ते 4 वर्सां भितर मोर दॅन जवळ जवळ 160-170 एक्सिडेंट जाले कडेन 6 ते 7 जाण मेले कडेन आसात हे कुडचडे एरिया हे बाजारकारां सांगता तुमकां हे फोंडा खातीर तर मेल्यात आनी त्याच बराबर आमी आमची कमरां आनी गाडी काबार करून उडयले प्रत्येक मनशाक तर विसालदाय स्कूटर घेवन भोंवता सायकलीन भोंवता चलोवन भोंवता खंयच्यानूय पळय जाल्यार ताका सुटकार म्हणटा ना आज प्रत्येक मनशाक बॅक बोन वीक जाले कडेन कारण कितें तर ह्या रस्त्या खातीर जाले कडेन आज आमी रस्त्या खातीर आनी फोंडा खातीर आमी झगडटा आमकां दिसलें की गाडी आनी भेणात आनी आमी लोकांनी हात आनी पांय मोडून उडयले म्हणून आज हांगसर कितलेशे एक्सिडेंट जाले कडेन लोकांनी हात मोडून उडयले कडेन पांय मोडल्यात लोकांले भुरगीं मेले कडेन आहात आनी एक दोतोरान सांगलें म्हाका हें इतलें उडयता न्हय आनी तो मिसकॅरी कितले जाली ती वचून काड म्हणून आज मिसकॅरी जाले म्हणून आमकां कांय न्ही पूण मिसकॅरी फाटल्यान तेजी फिलोसॉफी तर पळय त्या घराचे एक उजवाक एक दिवो पेटपाचो संभव जालो तो दिवो पालोवले कडेन आसता आनी मुखार तेजो दिवो मुखार आनी पेट्रोलो काय तोय बी आज एक अधांतरीत क्वेश्चन आसा म्हणजे ह्याची फाटल्यान जबाबदार कोणी आसा घडपाक लोकांनी हात मोडले पांय मोडले लोकांनी भुरगे घरांतले भुरगे मरोन गेले आनी हें एक नवें कारण आसा नवें जल्मा येवन ती अर्बक हात मदीं खंय तरी ना जालो हेचे जबाबदारी कोण घेता हें आमकां उलोवपाक काय न्ही आमगे भेंड मोडली गाडी मोडली म्हणपाक पूण हेजी कोणीय तरी खंय तरी कितें जबाबदारी घेवपाक मनीस आसा हांगसर हे रस्ते पळय जाल्यार आतां आमी हांगसर दिसभर बसल्या प्रत्येक जाण मनीस येवन सांगूं वयता तुमी बरें कोजा खातीर वता बरें काम करता म्हणून पूण बरें काम करता जाल्यार हें कोणाक फक्त आमकां 4 जाण बसलेल्यांक आनी हें पळयतल्यांक दिसता जे ऑथॉरिटी आसा हें काम करपी PWD म्हण आमचे लोकल एमदार म्हण जावं कन्सर्न आनी डिपार्टमेंट म्हण तांकां हें पडोवन गेलां हांगसर पळोवपाक गेल्यार आख्ख्या गोंयांत जर आमी भोंवतात गोंयांत म्हाका दिसता कुडचड्या वयली परिस्थिती रस्त्याची बिकट आसा तितले आनी खंयच्याच गोंयच्या वाठारांत ना हें फक्त कुडचडकार न्ही कुडचड्या भायले लोक येयले पासून सांगता बाबा हे रस्त्या कितें रे तुमचो तशा ह्या रस्त्या खातीर आमी गाडी घेवन
हांगसर येवंकूच ना कशें दिसता म्हणून ही परिस्थिती आमची आयची. हांव उपकार करून मागता सीएमा कडेन बाबा हितून मातशें लक्ष घाल आनी आमकां हितून ह्या तोडग्यांचें आमकां सोड. आनी एक तुका सांगो सोदता म्हणल्यार हें मेन कारण हे रस्तो फोडपाक कारण म्हणजे हाचे सिवरेजी खातीर जालें. सिवरेजी काम करता आसतना एक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून नेमतात आनी कॉन्ट्रॅक्टर स्किल मनीस आसता. ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम करतना प्रत्येक जो फोड मारला तो 4-4 पाटी 3-3 पाटी फोडून परत रिपेर केले कडेन हें कित्याक म्हणून घडटा. म्हाका हांव खूब पाटी म्हणटा की बाबा हो कॉन्ट्रॅक्टर स्किल कॉन्ट्रॅक्टर हो जाण आसलो मनीस हो गांवांत कोणाक तरी हाडून बसयला हो कॉन्ट्रॅक्टर का जाम म्हणपाची परिस्थिती. आमी एक कॉन्ट्रॅक्टर कोण म्हणटा अजुनूय सोदतात कुडचडा 3 वर्सां जालीं. आमी कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा अजून आमकां हाती मेळना. तुमकां बसून हांव सांगता तुमकां बसून मेळ जाल्यार तेजें नांव मातशें आमकां सांगा. ताका तर जाप विचारूं जाता बाबा हें चल्लें तें कितें हें कितें काम केलें तें काम 4-4 पाटी फोडून परत रिपेर करचें पडटा. म्हणजे हेजे वयल्यान तें अलायनमेंट ताका बाबा कांय खबर ना. तोडप कितें म्हणटा खबर ना आनी ताका टॅक्निकली कितें करूं जाय म्हणटा कांय खबर ना. ताचो हेचो अर्थ जाता. आनी आमची ऑथॉरिटी आमचो MLA दोळे धांपून पळयता हें कितें घडटा म्हणून हेणें दोळे धांपून पळोवपा फाटलें कारण कितें. एक तर जबाबदारी तुवें घेतल्या हें काम डेव्हलपमेंट करपाची जाल्यार तुजी जबाबदारी आसता तें काम वेवस्थीत चलता काय ना तें पळोवपाचें. म्हणजे तूं कितें पळयता म्हणजे लोक म्हणटा तें खरें ही पर्संटेजी खातीर ही सगळें काम चल्ल्यान म्हणून एकाचे आमी आरोप करना तेजेर पूण हें आतां लोक म्हणटा तें पळय जाल्यार हें सगळें चल्लें पर्संटेजी खातीर चल्लां अशें दिसता. कारण तुका मुखार कितें जालें तेजेर जावन तुका पडून गेला हेजी जितली जागते कॉम्प्लेक्स कॉन्ट्रॅक्ट दिला कॉन्ट्रॅक्टर पयशे घाल्या पळोवन गेला थंय आमदार कांय उलोवपाक तयार ना. हे रस्ते फोडून दवरले कडेन आनी रस्ते फोडून रिपेर जायना थंय आमदार कांय उलोवपाक ना. ताचो अर्थ कितें लोकांक कितें म्हणून समजोवपाचें हें तेणेंच आमकां उतर दिवचें आनी कोण हेजें उतर दिवपाक शकना. तर देव बद्दल तुमी आतां सिवरेजीचे हेका लागून रोड पिड्ड्यार जालो म्हणलें. म्हाका एक सांगा तुमी की कुडचड्यार सिवरेजी पायपलायनाची खरी गरज आसलेली दिसता तुमकां काय ना. म्हजें पर्सनल मत आमकां गरज ना. आमगे व्हडले बिल्डिंग 5-5 मजली 6 मजली बिल्डिंग म्हणजे रेर आसात आनी तें तर तुवें तर तुवें तर जबाबदारी घेतलेली ताका सोपीट वेवस्थीत बरी मारून तेजी विलेवाट लावपा जाता. पूण आज वाठाराक आमचे गांव आहा ते सगळे लोकल बारीक घरां सगळीं व्हडले बंगले जावं 4-4 मजले 5-5 मजली बिल्डिंग ना. आमकां सांग म्हाजी उलयता कांबळाची हांव कांबळाचो गांवचो कांबळांनी आमच्या येयले ते करपाक आमी कांबळाकारांनी रिपोर्ट केलो मिटींग घेतली आनी आमकां नाका म्हणून सांग सिवरेज आमकां नाका आमकां गरज ना. आमकां खंयच बिल्डींग ना थंय आमकां सोपीट आमी प्रत्येक मनशान मारले कडेन आसा आनी आमी हॅपी आहा. हांव 95 म्हागे सोपीट मारलें म्हाज्या घरांत तें अजुनूय बरे भशेन चलता. आनी म्हाज्या घरांक म्हाजी सरावंडींग आहा तें सगळ्यांक सोपीट मारले कडेन आजून कोणाकच आजून म्हाका दिसता ती सिवरेजी गाडी येता आनी खाली करून वयता ती बसून कांबळांनी येयली हांवें केन्ना पळयलें ना. म्हणजे इतले बरें आमी वेवस्थीत आसा हे रस्ते फोडून तूं कितें दाखोवपाक सोदता. म्हणजे लोक म्हणटा तें खरें कितें तरी चल्लां हांगसर 2 नंबरी आनी त्या खातीर हें सगळें चल्लां. आतां हांवें आयकलां सिवरेज जाली लायट जाली आतां हेजेर गॅसार लायन उडपाक सोदता म्हणून. बाबा बरें तुजें तकलें हें सगळें जाल्यार एक बराबर कित्याक करिना तूं. हें एक बराबर कित्याक जालें ना. एकच बराबर एक पाटी रस्ते फोडले सगळें जावन पडटालें. हांव म्हणटा बाबा हितून लक्ष घाल. तुका तर तूं आपणाक म्हणटा आनी आपूण लिडर म्हणटा आपूण कुडचडकार म्हणटा जाल्यार हितून लक्ष घाला. आनी हे कुडचडकार जे आमी रस्त्यार जे मोड तोड करून भोंवता आपल्या गाडी मोडून भुरग्यांनी जीव पेड्यार करून आनी लोक मरोन गेल्यात तांकां हांव म्हाजें एक म्हणणें पात्रांव आमी हे दीसभर बसला आसतना म्हाका अशें दिसतालें त्या पिंटी वडोदकरान जे इन्सिडेंट घेवन हें काम हातीन घेतलां म्हणजे हेच्या सरकाराचे दोळ्या मुखार हाडपा खातीर कानार घालपा खातीर ह्या रस्त्यार वयता जाल्यार लोकांक तुमची जबाबदारी ना ही. प्रत्येक म्हणजे आतां मरता ते कोण मरता ऑपोजीट पार्टी मरता काँग्रेसी कोण मेलना BJP कोण मेलना आपा कोण मेलना हितून मेल्या ते रस्तो कोण आहा तो पार्टी पळयना तो बारे कोण वयता तो बाबा सोपलान गेलो पूण तेजेर उलोवपाक कोणाक कापासत ना. खंयचीच पार्टी जावं खंयचो लिडर तेजेर उलयना. मेल त्याचें कितें जे 5-6 जाण ह्या फोंडा पडून मेल्या तेंचें कितें हांव म्हणटा मिसकॅरींग जावन तेंची बाबा तेंची फॅमिली उदरगत कितें ते मुखार कितें आनी जे पडून हातपांय मोडून गेल्या तेंची कितें तेंची वचून कोण हॉस्पिटलांत बसून कोण वचून विचारना बाबा तूं कसो तुजी कशें चल्लें म्हणून विचारपाक. ही परिस्थिती म्हणजे प्रत्येक जाण दोळे धांपून पळयता हांगसर कितें घडलें म्हणटा. म्हणूनच हे हांव वडोदकाराक हांव वारो दिता की तेणी हो एक कार्य हातीन घेतलें आनी तें आनी समविचारी कोण आहा ते आज हांगसर तांकां सपोर्ट दिवन गेले. हांव सरकारा कडेन मागता आतां तरी जाग जा
आणि हेजे मुखार कुडचडेकाराचो अंत पळोवं नाका. कुडचडेकार मुखार कितें करताले काय म्हणून कुडचडेकार कितें करता पळोवन पळय जाल्यार हेज्या फाटीं खूब कुडचडेकारान दाखयले कडेन आनी आमी हेजे मुखार जाय जाल्यार दाखोवंकूय शकता. आनी एक वेळ तुमकां विचारपाक तुमी आतां काँग्रेसीचे एक लिडर. पयलीं हांगसर जेन्ना काँग्रेसीची सत्ता आहली कुडचड्यार तेन्ना आमी पळयल्लें की बारीक सुद्दां फोंडकूल जे पडलें जाल्यार BJP मंडळ जे आसा ते रस्त्यार झाडां लायताले, रस्ते आडयताले, भरपूर जातालें. जाल्यार इतलें आतां सद्या इतले रस्ते पिड्ड्यार जावन BJP मंडळ कित्याक रस्त्यार येना दिसता? मंडळान हांगसर आमदारान स्वता झाड लायले कडेन हांगसर झाडां तेणें स्वता लायले कडेन हांगसर रस्ते फोडले कडेन झाडां लायले कडेन गॅस वाडलो म्हणून रस्त्यार बसले कडेन कांदे वाडले म्हणून कांदे गळ्या घालून बसले कडेन हे सगळें बी केले कडेन आसा. म्हणल्यार आज ते एक गांधीन एक म्हणलें दोळे एक 3 माकड दाखयलेले ते माकड आतां गांधी बराबर सोंपले काय म्हणून ते माकड आहा ते हेणी घुसल्या BJPन घुसल्यात. त्या कितें दोळ्यार दोळ धरप कानार हात धरप आनी कांय आयकून जाल्यार भशेन करप ही परिस्थिती आज म्हाका दिसता. हय ही परिस्थिती आज BJP येयले कडेन आसा. कारण कितें घडटा तें पळोवपाकूय दिसपना ताका आयकूंकूय येना आनी कितें तें जर पळोवपाक जाणून घेवपाची तयारी. भाई आयज तुमी हांगसर बसल्या तुमचे एक दोन आमचे विचार हांव सांगते. आतांच आयिल्लो आसा. आमी कुडचडेकार बाळकृष्ण वडाळकर इनिशिएटीव घेवन आज सगळे आज एक दिसाचे उपोशणाक बशिल्ले आसा. एक बरो इनिशिएटीव घेतला कारण हे 3.5 वर्स जालीं हे रस्ते सगळे रस्ते गेल्ले आसा कुडचडेचे. मेन म्हणल्यार आमकां हेल्थाक इतलो त्रास जाल्लो आसा. गाडी म्हणटा सगळ्यो आमच्यो गाडयांकूय त्रास जाल्लो आसा प्लस हेल्थाक मानेचे स्पॉन्डिलिटीज प्रॉब्लेम जावं कमराचो प्रॉब्लेम जावं अशें आमी इतली फेस केला की हे बेरेबल न्ही इतलें इतले लोकांनी आज खूब लोक हांगा मिडियाचेर उलयल्ले आसा. तेन्ना आतां हांव तुमच्या माध्यमाच्यान मागता की आतां हातूंत जर मुख्यमंत्र्यान तरी हातूंत लक्ष घालचें आनी बेगींतल्या बेगीन हो तोडगो काडचो. कारण आनी अंत पळोवपाची परिस्थिती ना. 3.5 वर्स हे सोंसले. हे आतां फुडें पावस सोंपतकीर तरी एटलिस्ट सगळे रस्ते हे चकाचक तरी करचे. कारण लोकांचो हेल्थाचो इशू मेन आसा. हो दोळ्या मुखार दवरून ताणें पयलीं इनिशिएटीव घेवन हे रस्ते करचे. आनी हे पळोवपाक गेल्यार कुडचडे जे आसा हे सेंटर जावन आसा. म्हळ्यार सावड्डे, सांगे, केपें हे सगळे लोक हांगसर येतात. म्हणजे रस्त्याचो चड जो आसा हो लोकांक सगळ्यांक त्रास जाता. हय सगळे लोक येतात. केपें येतात, तुगेले सांग्यावयले लोक येतात, मागीर कुळेचे, कालेचे, दारबांदोडे सगळो जो एक मार्केट आसा हांगा कुडचड्यार. तेन्ना हांगा खंय तरी अशें जर जावंकूच जायना. कारण सगळे कडले लोक हांगा येता आनी सगळ्या कडले लोकांक हे अनुभव आयिल्लो आसा. कारण रस्ते 3.5 वर्स जाले आमी त्रास काडटा. तेन्ना खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हे रस्ते आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मागता परते. कारण डिसेंबर कामांत PWD मिनिस्टर जाल्लो आसा. ताणें हातूंत लक्ष घालचें आनी बेगींतल्या बेगीन हे रस्ते करचे. आनी रोडा लागून मागीर तुमकां दिसता की मार्केट सुद्दां आसता न्हू मार्केटाचेर सुद्दां खंय तरी इम्पॅक्ट जालो असो? 100%. गाडी घेवन येवपाकूय मेळना न्ही. गाडीनी दिसना भायर हांगसर भेण आसा. म्हणजे एक बायल भुरगीं कोणाक घेवन बायलेक घेवन बाजारांत येतालो तो एवॉयड करता बायले हाडपाचें. कारण ते घरा कडेन वचून बरे भशेन रांदपाचें काय भेणां तेल लावपाचें म्हणटा प्रस्न आसता. म्हणल्यार तो मॅक्झिमम मिनिमम कितें आपल्याक जाय सामान तें व्हरून घरा कडेन पावपाचें. पयले अशें दिसतालें आयतार सोमार बुधवार केन्ना लोक बाजारांत बायल भुरग्यांक घेवन भोंवता तें दिसपडटा. ती परिस्थिती आज ना. आज गरजे पुरते बाजार करपाक लोक बाजारांत येतात. जे बाजार करपाक म्हणून उमेदीन बाजारांत येताले तें सोंपलां. आतां जवळ जवळ आमी सकाळच्यान 8 बशिल्ले. 8 ते जवळ जवळ 7 जाली. हो दीस एरिया सपोज टू बी हार्ट ऑफ सिटी. हांगा जर तुवें प्रत्येक दुकानान जर कावंट केलें न्ही एक दुकानान 5 बसून गिरायक गेलें ना. फाटल्यान म्हणा किंवा फुडल्यान म्हणा एक दुकानाक 5 जाण फार्मासी म्हणून कोणी थोडे गेले पूण अदरवायज एक दुकानान 5 जाण बसून गेले ना. ही आज मार्केटाची परिस्थिती आहे. कित्याक लोक रस्त्याक लागून येना एक म्हणल्यार लोक पावसाक लागून दुसरो जाता. प्लस हांगा येतकीर लोकां कडेन हो सामान अवेलेबल ना कित्याक लोक हाडून दवरपाक भितात. म्हणून सगळे लोक भायर मडगांव बिडगांव वचून सगळे आपल्याली शॉपिंग करतात. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा पार्किंगाचो इतलो प्रॉब्लम आसा. रस्ते पेड्यार जाले आसा. पार्किंगाचो इतलो प्रॉब्लम आसा की ताकाय लागून लोक वयले. राजू भाई म्हाका एक सांगात तुमी पायलट आनी पायलट म्हणजे तुमगे डेली एरोटान तुमगे पॅसेंजर जे आसता हांकां यो वच करप चालू आसता. म्हणजे तुमकां कसो त्रास जाता हांगसर?
आमी कस्टमर वयता जी सामान वयता कित्याक कस्टमर फाटल्यान पडलो जाल्यार पण आमच्या फाटल्याचें नांव कित्याक आसता पण ते कस्टमराक कशें सांबाळप कित्याक आज सकाळीच बेश्टो सिंगल पडलो पांया मागीर म्हाका पंडेमार पडलो आनी जो जर पॅसेंजर जालो तेशें मार लागलो तेका हॉस्पिटलान म्हाका वयचें पडटालें पूण हें फक्त आमचे सरकारान हें आमी खंयच्याच सरकाराचें हें ना आमचे आमी फाटल्यान ते आमच्या हेजेर फाटल्यान हे रोड सेफ्टी ना म्हणटकूच आमची जिवा मार बसली जाता त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता की हे रस्ते जे आसा ते बेगीच्या बेग करून उडोवचे कारण हे बाकीच्या लोकांकूय म्हणजे सामान्य जे लोक आसात तांकांय सुटकोर मेळटा आनी आमकांय सुटकोर मेळटा कित्याक आमचे पायलट भाव इतले भोंवतात थंयसर ते चडान चड लोकां परस आमी चड भोंवतात ते आमचे सगळे कडेन वयचें पडटा पूण एकूय रस्तो जाय शेल्डेच्यान गेलो शेल्डेच्या रस्तो पिड्यार काकोडीच्या गेल्यार काकोडीच्या पिड्यार पंडेमार गेल्यार पंडेमाऱ्या पिड्यार हे सायडीन जे आमच्या हॉस्पिटला कडल्यान गेल्यार ते सगळें कोयतल रस्त्याक कित्याक गाडये पळय काम केलां 4,800 रुपया काम गाडये काम केलां कित्याक हेजेर शॉपार बुशी गेल्यो परत त्यो म्हाजी वाटी गेल्यो ते टायर पंक्चर जाले आतां हांवें जोडप कितलें आनी मोडप कितलें म्हाजी फॅमिली म्हाजी अख्खी म्हाजी फॅमिली म्हाजी डिपेंड आसा कितें हांवें करप कशें त्या खातीर ते पोट ट्रिकीन हांव पारना पूण कोणा सपोर्ट म्हणजे आमी पेडणी बाबा एक हें घेतलें इनिशिएटीव घेतला की खरें तें एक दिसाचो पयशे कोणाक ताकता कोण येवपाक शकता खंय येवपाचें पूण तेणी कोणाक फोन करून आपयला पर्सनल करून यो म्हूण सांगलां की ज्या मनशाक दिसलें म्हाका दिसलें की हांवें तेका सपोर्ट करचो पूण तेच्या खातीर आमी येयल्ले आसात आमी पळयलें की कुडचड्या वयली रस्ते जे आसा हे रस्ते इतले बिकट जाल्ले कडेन आसा की अक्षरशः हांगसर लोकांक गाडी जी आसा वाहन आपल्या व्हेहिकल जे आसा हे सायडीच्यान घेवन येवपाक मेळना आनी जे कोणी येता तेंची गाडी खंय तरी डॅमेज जाता जाणटे जे आसा हेंची खंय तरी हेल्थ जे आसा हें पिड्ड्यार जाता आनी एक तिडक जी आसा रस्त्याक लागून की प्रत्येक कुडचडेकार न्हू जाल्यार कुडचड्यार जे दुसऱ्या वाठाराच्यान लोक जे येता सांगे सावर्डे केपें आनी खंयची नेत्रावळी जावनी वाडी जावनी प्रत्येक लोकांक एक तिडक एक आसा की रोड कित्याक जायना खंय तरी सीएम जो आसा सीएमान खंय तरी जागी जावपाची गरज आसा PWD मिनिस्टर जो आसा आमचे शेजारी आसा तुमी PWD मिनिस्टर तुमी खंय तरी जागी जावपाचें आसा आनी कुडचडे हें मेन मार्केट जावन आसा तुमी पळयता की हें सगळें मेन मार्केट जावन आसा आनी हांगसर खंय तरी रस्ते जे आसा जे मार्केटान येवपा सगळे रस्ते जे आसा हे सगळे रस्ते सगळे पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसा म्हणजे हे रोड खंय तरी बेगीन जातले रिपेर जावपाची गरज आसा अशें करया की हे एक दिसाचें हंगर स्ट्रायक जे आसा उपोशण जे आसा हेजो खंय तरी इम्पॅक्ट जो आसा सरकाराक दिसतलें सरकाराक दिसून येतलें सरकाराक जाग येतली आनी हो रोड जो आसा हो रोड आमकां रोखडोच रिपेर जावन एक बरे तरेन कुडचड्यार रोड पळोवपाक मेळटलो आनी जो टिकतलो की 1-2 म्हयन्या भितर 3 म्हयन्या भितर रोड वयतलो अशें न्हू जाल्यार जो टिकोन उरतलो असो रोड कुडचडकारांक मेळटलो अशें आमी आशा करया.